अन्न संतर्पण हे आता सुरू जाल्लें आसा. लोक ताजे लाभ घेतात कित्याक देवाचो प्रसाद मेळप हें एक मोठें भाग्य आसता, ताका पुण्याय लागता. देवस्थानाचे प्रेसिडेंट आसात जावन आसा दामोदर भटकर साहेब. तर आज अन्न संतर्पण आसा. आज शेवटचो म्हणजे महाराताचो दीस चैत्र पौर्णिमेचो आणि आज अन्न संतर्पण तांचे तर्फे आसा. तर तांचे कडूनच आमी आयकुया तांकां कशी स्फूर्ती मेळ्ळी अन्न संतर्पणाची आणि लोकांनी ताचे पासून कितें स्फूर्ती घेवची. सर थोडेशें सांगात. नागेश मारुद्र महाराज की जय. आज आमच्या चैत्र पौर्णिमे जात्रेचो शेवटचो दीस म्हणजे हो एक व्हडलो म्हत्वाचो दीस. आज सकाळी पहाटे 5:30 वाजता महारथोत्सव जाता. हजारांनी लोकांची ताका उपस्थिती आशिल्ली. ही वर्ष पद्दती प्रमाणे त्या रथाचेर एक नारळ मारप आणि वर्साची राखण घेवप हे प्रमाणे आज सकाळी आमचो कार्यक्रम सुरू जाला. ताजे उपरांत मागीर आमची नागेश महारुद्र लक्ष्मीनारायण गणपतीचें आगमन जावन परते देवळान प्रसाद हे जातले, त्या धार्मीक विधी अभिषेक जाता. आणि आज अन्न संतर्पण हे आमचे भाटकार कुटुंबियाचो हो एक लाभ आमकां कितल्या वर्सांच्यान मेळिल्लो आसा. ते आमी निस्वार्थी प्रमाणे आमी ते हें करता की अन्नदान म्हणजे एक मोठी सेवा. जितले लोक अन्नाचे जे हें करता दान करता तांकां भयंकर फुडें तांकां खरोखर भयंकर तांच्या हातून आयुश्यांत लाभदायक जाता. तेन्ना हे आमचें आज अन्न संतर्पण आसा पळय ताकाय हजारांनी लोकांची उपस्थिती आसता. आनी हे अन्नदानाचो लाभ नाल्यार अन्नदान करपाचो जो मनशाची एक विचार व्यक्ती आसता आनी असो लाभ घेवन अशीच खंय कारकीर्द म्हणजे वेगळे हातून संस्थेनी करची अशी एक म्हजी एक इच्छा. अन्न संतर्पण हे आता सुरू जाल्लें आसा. लोक ताजे लाभ घेतात कित्याक देवाचो प्रसाद मेळप हें एक मोठें भाग्य आसता, ताका पुण्याय लागता. पार्वती पदे हर हर महादेव. श्री नागेश मारुद्र महाराज की जय. तर दर्शकांनो आमकां मेळ्ळ्यात ह्या देवाचे प्रेसिडेंट आसा पळय तांचे मिसेस आणि तांकां विचारया की अन्न संतर्पणा बद्दल तांचें मत कितें.
नागेश महालक्ष्मी की जय. हांव सुजाता भाटकार. आज जात्रेचो शेवटचो दिवस. सकाळी महारथोत्सव जालो आणि महारथोत्सव जातकीर आज शेवटचे अशें अन्न संतर्पण आसा. त्या अन्न संतर्पणाचो लाभ आमकां मेळ्ळो आसा आणि हजारभर लोक हांगा जमलेले आसा आणि ह्या हजारभर लोकांक आमी आज कितें आसा अन्नदानाची ही सेवा केली आसा. त्यामुळे आमकां खूब असो आनंद मेळ्ळो आसा. सगळे समाज हांगा एकठांय जालेले आसा आणि नागेशाचो हो तांणी प्रसाद घेतलेलो आसा. आमी आजच्या दिसा बद्दल खूब अशी आनंदीत आसा. नागेश महालक्ष्मीची हांव अभिवादन करता.